मा यूट्यूब चॅनल तुमचे हार्दिक स्वागत करता। आज आता कांय खिणा भितर हांगासर विजय रथ यात्रा येवपाची आसा। परतगाळी 500 वर्सां जातात, त्या 500-550 वर्सां जातात तेन्ना हांगा ही रथ यात्रा हांगच्यान परतगाळी वतली तेन्ना हांगा बाळ्ळी मठार हांगा मातशी जातली 1-2-3 मिनटां उरतली। जर आसा बाबा कामत आनी आमचे सगळे ग्रामस्थ आसा हांगासर पळय सगळे हांगा आसा तेन्ना आता कांय खिणा भितर पावतली तेन्ना बरोबर आमचे आमकां विजय आनी पर्तगाळ मठाची जोगण विद्याधिराज विद्यानिधीश आनी जुमीन आमच्या रामचंद्र ताणें बद्रीनाथ आसात हाडिल्ले तांचे हांव मठा तर्फे स्वागत करता। अशेंच आमचो रामात विजय जावचो, नरेंद्र मोदी जातले तांचेंय स्वागत करचें आनी आमची मठ आध्यात्मीक आनी शैक्षणीक आनी प्रगतीचे करतले स्वामी महाराज स्वामी आमकां सांगात धन्यवाद दिता। गुरुपिठा धन्यवाद दिता। सगळ्यांनी आमकां हें करचें नागरीक आयल्या प्रत्येक नागरीक आयल्या तांणी म्हजे भाव हे शो केल्या पावन गोंयची आनी ही अल्प शो केल्या आमची प्रसिद्धी आसा पळय हांगा पर्तगाळी वतलो आतां तो 550 वर्सां त्या निमतान दिग्विजय रथ बाळ्ळी मठार पावल्लो आसा पळय ताची आरती केल्ली वतली हांगा शिरोमा यूट्यूब चॅनल हार्दिक स्वागत करता। 550 वर्साच्या निमतान हांगासर दिग्विजय आसा ताच्या रथ जो आसा तो हांगा पावल्लो आसा। ताचे फाटल्या गाडयो पळय कितल्यो आसात तेन्ना हो रथ हांगासर कांय खिणा वेळ उरतलो तेन्ना कांय खीण हांव दाखयता। हो पर्तगाळी वतलो आतां एक व्हडलो असो एक प्रोग्राम आसा पर्तगाळी 550 वर्सां काबार जाले त्या निमतान तेन्ना रथ तुमच्या म्हाका आसा आनी ताजी आतां पुजा केल्ली वतली। आमचो बाब विठ्ठलदास हांगा पुजा केल्ली वता तेन्ना पळय सगळे आमचे भावीक हांगासर आसात। तेन्ना आरत केल्ली वतली आरत दाखयता हांगासर जाता हांगासर तो व्हिडिओ केला आज तुम्ही केला लाईक करा शेअर करा